येवकार हा समृता कणगावकर. सुरेख पिळ्याचे हेडलाईन्स. केंद्रीय मंत्र्यांची बॉम्ब महामार्ग रुंदीकरणाची घोषणा. गावची संस्कृती आणि दायज वाटावपाक मरपाक तयार. भाजप सरकारान फटयले. सरकार आणि मंत्री आयकना म्हण घातले मादेवाक गाराणे. बॉम्बकारांची निमण्या झुजाची तयारी. रुमडामळ दवरले सापडली एका ल्हान भुरग्याची कूड. मरणाविशीं घरच्यांक आनी शेजाऱ्यांकय दुबाव. मरणाचे कारण सोदून काडपाचे पुलिसां म्हऱ्यांत आव्हान. तालिगांव बायपास रस्त्यार फोंडकुलांक लागून अपघात. बेगोबेग जाग्यार घालात आदर्श सर्कला कडेन वचपी बायपास. मागला तालिगांवच्या एक्टिव्हिस्टांनी. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. केंद्रीय मंत्र्यान बॉम्बा महामार्ग रुंद करपाची घोषणा केल्या. बॉम्बकारां मदीं भयाचे वातावरण पातळ्ळा. ग्रामसंस्कृती वाटावपाक आमी मरणय पत्कारपाक तयार आसात, पण संस्कृतायेच्यो कुरवो आनी दायज नश्ट करपाक दिवचे नात. सरकारा आड सगळ्यांत व्हडले झूज दिवपाची तयारी बॉम्बकारांनी चलयल्या. केंद्रीय रस्तो आनी येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन सद्याचो बॉम्बा 4 पदरी सयत पोरण्या गोंय NH मेरेन रुंद करपाची येवजण जाहीर केला. बॉम्बा खातीर बायपास करपाचो विचार करूंक नाशिल्ल्यान बॉम्बकारांनी हुस्को उक्तायलो. आमी परतून झुजतले आनी गांवची आनी देवळाची संस्कृताय राखपाक मरपाक तयार आसात अशी प्रतिज्ञा बॉम्बकारांनी महादेवाच्या देवळात केली. आयज अकस्मात पावस येयलो आनी त्या पावसान वचून विजल एक्सप्रेस मिडिया आमच्या हांगासर आमच्या मोगान गांवच्या मोगान जो घालो आयज ह्या सरकारान 2.5 वर्सांचे झूज ह्या बॉम्बकारांचे सगळ्यात व्हडले झूज. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें गोंयान म्हणजे इतले टायमाक ह्या सरकारा कडेन खंयच्याच आयज पर्यंत अशे झूज कोणें मारूंक नासले. ते आयज पर्यंत हे बॉम्बकार मारीत येयल्ले आसा आनी तांकां साथ दिवपा खातीर तुमी प्रिंट मिडिया तशेंच इलेक्ट्रॉनीक मिडिया सदांच आमच्या फाटल्यान आसा. पोर्तुगेजां पयलीं सावन आमी हांगा रावतात. गोंय सरकार TCP आनी रस्तेय उपरांत आयल्यात. हे दायज आमी वगडावचे नात. मंजूर केल्ले पयशे बायपासाचेर खर्च करपाक जाय, किशोर नायकान सांगले. आम्ही सरकाराक प्रत्येक फावटी सांगतात की हो रस्तो रुंदीकरणाक हांगासरल्या येवन येता ते बायपास कर म्हणून. तरी सुद्दां हो आमचें सरकार कांयच आमकां आयकपाक तयार ना. आनी नितीन गडकरीन जे आयज पयशे जे सँक्शन केल्ले आसा तर ताका हांव रिक्वेस्ट करता की हे पयशे तेणें हे रुंदीकरणाचे खर्च करचे पेक्षा की बायपासाचेर हे खर्च करचे. कारण आमचो डिमांड आसा फक्त भितर बायपास करपाचो. कारण पयशे जे आसा ते आमचेच आसा सगळ्यांचे. आनी तुमी इन्वेस्टमेंट जो करता पळय ते नाका ते जाग्यार जे गरजूच ना पळय त्या जाग्यार तुमी तो इन्वेस्टमेंट करता. आनी आमचो डिमांड आसा कितें की हांगाचो रुंदीकरण नाका तर जाय आमकां रुंदीकरण म्हणजे फक्त बायपासाचेर जाय आमकां. आनी अशें आमी कितलेशेच फावटी ह्या सरकाराक रिक्वेस्ट केले तर सरकारान आमचे कडेन आयकपाक तयारूच ना. जेन्ना पोर्तुगीजा कडल्यान जेन्ना इंडिया गव्हर्मेंट फॉर्म जालो तेन्ना हे TCP डिपार्टमेंट पयलीं नाशिल्लो आनी गोवा गव्हर्मेंट आसा पळय तोवूय नाशिल्लो तेन्ना. आनी तेच्या पयलीं आमी हांगासर वास्तव करून आसा. आनी तेच्या नंतर हे रोडाक तेंच्यांनी नॅशनल हायवे नांव दिलें. नंतर जल्माक येयलो हो नॅशनल हायवे डिपार्टमेंट तसोच TCP डिपार्टमेंट हे जल्माक येयले. आनी आतां हे आमी इतले पिळगी पासून हांगा वास्तव करून आसल्या आमच्या आजूबाजू जी आमची घरां प्लस आमची देवळां ही पयलीं पासून आमी सिक्युरिटेड करून दवरलेली आसा. आनी तेच आतां हे आतां ओडून हे आमकां हांगासरल्यान धांवडोवपाची तयारी करता. 73 वर्सां पिरायेचो पूत गावडे सांगता. पालखी मिरवणूक उत्सवांचेर परिणाम जातलो. आमची जात्रा उक्त्या मळारच मनोवपाक जाय. भाजप हिंदुत्वाच्यो गजाली करता. देवळां मोडून विकास हे कसले हिंदुत्व? ताजो भावनीक पावंड्यावयलो प्रस्न. आता हे कितें केलां आमकां आपल्या मागणी विचारले सगळ्यांनी कितें खातीर केलां तर तेंका तुमचें कांयच वचना. स्वतंत्र तुमी घेतलेल्या मागीर नांव कित्याक घातलें कित्याक केली पण तुमी आमकां विश्वासानूय घेवना. तुमचे पेपर बरे छापतात ते छापतले पेपर आमी वाचतले ना. आनी तुमी अकस्मात सांगतात की ते सगळी आमी कितें सगळी दुसरे तुमी पयशांनी योजना सरकारान कशें म्हणून पयशे काडले तुमी? आमी समुद्राचेर घरां घेवन आमी हांव भाडकाराचें प्रायवेट करना. आमकां भाडकारान सांगपा जाय बाबा आपूण हें विकता
तुमचे कितें आतां आपल्याकडे उलया गव्हर्मेंटाक रायट ना तो विचारपाक आमची घरा काडपाक तिणें आमचे कडेन येवन विचारपाक त्या कडेन वर्सां येना झगडटा एकटो कोण ऑफिसर आमकां विचारना बाबा तुमची कशी कितें मान्यताय म्हणून तिंका आमी सांगला इकडेच्यान 60 मिटर रोड जावंकूच शकना म्हणून आनी तुमी आतां हिंदूत्व देवळा पडा हिंदूत्व म्हणटा तुमी आनी आतां लोक वयतले ते कोण वयतले खंय वचपाचें लोकांनी तुमी आतां हितून पयशे दितले घरांतले तुमी घरांत दिना खंय दितले आमकां बाय पळय शेतां आमची हांगासर कितें खावपा आमी थंय तुमकां खावपाचें तुमी पोसतले आमकां तो सवना पडला आतां मुख्यमंत्री तेणी तर येवन आमकां कितें सांगतले कोणाक आमी खाता तांकां येयना हांगासर कोणाक कांय करना आमचो आतां मिनिस्टर तर आमकां सापूच फुड्याकूच घेयना आतां तेजे कडेन उलोवपाची लायकी ना म्हाजे सापूच लायकी ना तेजे कडेन कितें दिताले तो आमकां फटामत मारलो म्हणून तो आमचो गावडे पिरो मतदारसंघाचो आमदार तेणे उलोवपाचेंच ना तो आमकां चोपडे पानां घेतली भुरगीं शिकतलीं अशें माडकला तशें माडकला माडकला आमकां कित्याक पडना गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी मुजेफ शेख. तालिगांव बायपास रस्त्यार फोंडकुलाक लागून अपघात जावपाक लागल्यात. आदर्श सर्कला कडेन वचपी तालिगांव बायपास रस्त्यार फोंडकुलां बेगोबेग दुरुस्त करात. रस्त्यांची देखरेख करात. साधन सुविधा दियात. घाळपणा आनी उण्या दर्जाचें काम जावचें ना हाचे कडेन गंभीरतायेन लक्ष दियात. तालिगांवच्या एक्टिव्हिस्टांनी मागला. आयज आमचो एक गोंयकार गाडी चलयतालो तेजी गाडी फोंडकुलान वचोन हिंगा डेंजरस एक्सिडेंट जाला की तो मरो शकतालो. द कार हॅज गॉन इन टू द पॉटहोल अँड इट हॅज ब्रोकन द लोअर आर्म ऑफ द रायट व्हील. आतां हिंगा तुमी तेजे रायट व्हील पळयत जाल्यार रायट व्हिलाचेर लोअर आर्म फुटला ह्या फोंडकुलाक लागून. फुटला म्हणजे आख्खेच फुटला ते आनी मागीर तो स्लो आहलो गाडी तेजी स्लो आहली म्हणून मातशी सायडीक येवन ती डिवायडराक येवन आदवली आनी मागीर गाडी हिंगा थांबली. हो डिवायडर नाहलोलो जाल्यार ही गाडी डायरेक्ट त्या रस्त्याच्या त्या सायडीर वचपाची आनी ऑन कमिंग ट्रॅफिकार आदोवपाची. ऑन कमिंग ट्रॅफिकार आदवलेली जाल्यार तो शुअर मनीस मरपाचो कित्याक ह्या रस्त्याचेर फुल स्पिडान गाडयो येता. It's 12:20 in the night, and due to this pothole right here, which is on the bypass of Taligaon connecting towards other circle, this vehicle over here has got damaged very badly. I'll show you. This whole vehicle went off track and banged into the divider. See the damage that's being done. With the good luck that the driver did not meet with a severe accident because he was on a slow speed, but this is how our Goan roads are, that damages vehicles so badly. This is for the PWD to know that how badly they damage vehicles, and the claim of whatever expense is there has to be paid by PWD. This is how ridiculous and bad this is. गोवा 365 खातीर सुभाषिश गोवेकर आणि ओमकार देशप्रभू. दिवचल मार्केटांतल्या एका कपड्याच्या दुकानात उजो लागलो. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागिल्ल्याचे उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगले. सुमार 3.5 लाखाचे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळा. ही घडणूक सोमारा राती शॉर्ट सर्किटाक लागून घडली. उजो पालोवपी दळाच्या वांगड्यांनी उजो नियंत्रणांत हाडलो. कसलीच जिवीतहानी जावंक ना. सुमार 3.5 लाखांचे लुकसाण जाले. लायट मातशी फ्लक्च्युएट जाताली. 2-4 फावटी गेलेत लायट आयज आनी तेज्या उपरांत आमी ऑलमोस्ट म्हाका 10 सुमार गेले बंद करून शॉप. कारण नाताला म्हाका येयलो फोन अशें वयल्या बिल्डिंगाला भुरगे की अशें तुज्या शॉपांतून उजो हे येता म्हणून दवर. सो हांव बेगीन गाडी स्टार्ट मारल्यान येवन पळयतालो हांगा उजो खरोच पेट्टालो. सो फायर ब्रिगेड बी येयल्ली हांगा. सो तेंच्यांनी ते
उदक मारूंक स्टार्ट केलें आनी पळयता जाल्यार थंय म्हाका दिसता 3 ते 3.5 लाख रुपयाचे अशें म्हाका अंदाज येयला की कपडे पिड्ड्यार जाले कशें. आणि इन्व्हर्टर कितें झाला इन्वर्टर म्हणजे एक्चुली हे शॉर्ट सर्किट जालें आनी एका सायडीसून पेटात येयल्ली ती. हे केन्ना जालें म्हणजे तुमकां कॉल केन्ना आयलो आनी कितें जालां एक्झॅक्ट? 9:00 नंतर कॉल आयले इमिजिएटली आमी टर्न आउट केलो गाडी पावली हांगा आनी काम स्टार्ट केलें पळयता जाल्यार भितर बेस्ट जस्ट धुंवर दिसतालो उजो खंय दिसनासलो. आमी नंतर आमची इक्विपमेंट यूज केले वयर चडले लॅडर लावन आनी काच फडची पडली आमकां. नंतर तिथं स्मोक दिसतालो उजो व्हडलो पेटनासलो पूण कितें इन्वर्टर आसलो सायडीक पळय न्ही इलेक्ट्रिकल ताका उजो पडून पयलीं हें जाल्लो आनी थोडेशे थंय दिसनासले काळो आसलो. नंतर आमी तो पालयलो. कसलें शॉप हे? हें कपडे शॉप. कितें लुकसाण कितें कळ्ळा ताजी? लुकसाण एक्झॅक्टली आतां आमी एट प्रेझेंट नॉट इस्टिमेट म्हणूंक शकता नॉट इस्टिमेट कित्याक तर लुकसाण कपडे इमिजिएटली आमी तेंचे जे आसले पळय तेंचे मनीस कपडे आपले सकयल देंवयले थोडेशे कितें डॅमेज जाला आसतले नो डावट आनी इन्वर्टर गेले तेंचे लायटीचे. आनी ही आतां ही बिल्डींग सायडीकूच शॉपाले सायडीक कोणाक कितें लागला ना सायडीक ना आमी तेजे पयलीं सगळें ते हें केलें न्हू फायर कंट्रोलान फायर हाडलें? कंट्रोल हाडले आमी दुसरे आमी दोनूय गाड्या आपयले आमचे न्हू. ओके. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मुरगांव बंदर प्राधिकरणात बस 10 आणि 11च्या खाजगीकरणाक स्टीफडोर आणि बंदर भागधारक संघटनांनी खर विरोध केलो. या निर्णयाक लागून थळावे लोक बेरोजगार जातले असो आरोप केला. ज्या पर्यंत आमकां हें मेळना आमचें क्लियर जायना आमकां फुडें कितें बिझनस ना आमी बंद करचेच पडले न्हू. हजारांनी उदरनिर्वाहाक धोको आशिल्ल्याचे सांगून एमपीएन बर्थ 10 आणि 11ची अचकीत डेल्टा इन्फ्रा लॉजिस्टिकाक दिवपाक विरोध करपी स्टीफडोर आणि हेर बंदर भागधारक संघटनांच्या शिष्टमंडळान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां निवेदन भेटयलें. आयतारा तांणी मुख्यमंत्र्याक निवेदन दिवन एमपीएन अचकीत बंदर कारभार हातान घेवपाच्या निर्णयाक लागून धोको निर्माण जाल्ल्या हजारांनी उदरनिर्वाहाची राखण करपा खातीर हस्तक्षेप करपाची मागणी केली. ओके सांगपाचें म्हणल्यार आतां सगळ्यांनी सांगला ते भशेन 2च बस आसले आमचे कडेन काम करपाक तेयी आतां प्रायवेटायज जाले सो आमकां आनी खंय ऑप्शन ना काम करपाक आनी हितून ते दोनी बंद जाले म्हणटकच आमी सगळे कितलो तेंप म्हूण आमच्याय पात्रांक लोक सस्टेन करतले आमकां कामूच ना जाल्यार सो आमी घरा बसचे पडले न्हू. सगळ्यांचे ते पळय सगळे आमचे स्टाफ जोवले तांकां वी वील हॅव नो ऑप्शन एट सम पॉयंट ऑफ टायम तांकां ले ऑफ करचें पडटलें. देर इज नो बर्थ ऑल्सो अवेलेबल? देर इज नो बर्थ मीन्स ऑफ द बर्थ देर आर नो अदर बर्थ. वी रिक्वेस्ट दॅट लेट इट रन एज इट वॉज रनिंग अर्लियर. Keep it open for all students. And now suddenly there are only 2 berths available for all of us to work on, and we have made many representations to the port that our livelihood and our workers, mainly our workers' livelihood, will be affected if you give this berth to only one company. This time onwards, the berth has been handed over to a private party. आम्ही पयलीं 30 वर्सां जाले ट्रक चलयताले आमचे डॅडीच्या टायमाच्यान आमी हांगा पळयता आनी भितरले जे माल चलताले हें चलताले ते आमी लोकल्स करताले. सो आतां अशें जाल्लें की 2 दिसाच्यान आमचे गाडयो सद्या बंद आहा आमी बंद दवरलेले सगळ्यो गाडयो आनी ते आपले पयलींच तेंचे 10 व्हडले डंपर आहा ते बी भायले नंबर के गाडयो आनी तांकां तेंच्यान JL नंबर एक्चुअली JL नंबर कोणाक मेळना हांगा. JL नंबर फक्त 6 व्हिलरांक मेळटा एज पर द ओल्ड. आतां कितें जाल्लें की तांकां ते आनीकूय गाडयो हाडपाक सोदता अशें आमकां न्यूज मेळ्ळा. सो दॅट बाकीचो भितरलो धंदो पळय आहा जे आमी ट्रान्सपोर्टर करताले ते टोटली आमच्या कडल्यान काडून घेतले. सो ऑलमोस्ट 100 फॅमिलीज आर डिपेंडंट ऑन दीस थिंग. ड्रायव्हर्स जाले हे जाले भितरले मॅकॅनिक्स जाले सो एकूच वयतले. सो हेंचो फुडलो एम्प्लॉयमेंट कितें? सो हे समज अशेंच उरलें जाल्यार आमकां मागीर आनी कांय ऑप्शन उरचें ना आमकां मागीर रस्त्यार येवचें पडटलें. कित्याक आयज समज ही अशी मोनोपॉली जाली आनी हें जालें जाल्यार ते फाल्यां आमकां आडयतले फाल्यां ते फूल प्रायवेटायज जालें जाल्यार आमकां भायर दवरतले. सो आमकां खंयच ना वचपाक. सो आमी एक मेमोरेंडम दिला ऑनरेबल सीएमाक आनी तेणी सांगला आपूण इंटरव्यून करतलो आनी वील सी दॅट एवरी वन गेट्स अ प्रॉपर रिस्पॉन्स. सध्या ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. सध्या ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. सध्या ते आपल्याच गाडयांनी चालू आहा. सद्याक आतां सरान सांगला अशें स्टुडिओ सगळे बंद पडला आनी तेंच्या अंडर हांव काम करतालो
आता टोटली 7-8 स्टुगडार तेंच्यांनी मोनोपोली करून ओन्ली डेटा सगळे बॅरिकेड घालून सगळे तेंच्यांनी ब्लॉक केले 10 आणि 11 आणि आमकां इवन 10-11 दोनूच बर्थ असले थंयच आमी आमचे लोकल स्टुडंट्स काम करतात आणि आमी खंय मिड स्ट्रिमान काम करनासले. आता सध्या माझे लेबर सगळे घराडे भरलेले आहात आणि 25-30 फॅमिली तितून वर्कआउट करतात. ऑपरेटर, सिग्नलमॅन ते सगळे आमचे लोकल सगळे घराडे भरलेले आहात. तेंचे फॅमिलीज आहात ते कशे करता सर्वायव आणि हांव कसो सर्वायव करतो. आणि ॲज अ लोकल आमी डिमांड करता की हेतून कितें तरी तोडगो हाडपाचो सीएम सरान. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. रुमडावर दवरले एका ल्हान भुरग्याची कूड सापडली. ताका दुबावीत अवस्थेत मरण आयला अशें थळाव्यांचे म्हणणे. मायणा कुट्टरी पुलिसांनी पंचनामो केला खरो, पूण पुलीस मुळाकडेन वचून हो अपघात काय खून हे सोदून काडटले अशी अपेक्षा लोकांनी उक्तायल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसा ते रुग्णामल दवरले आसात आनी रुग्णामल दवरल्या हांगा एक इन्सिडेंट जाले कडेन आसा. तो म्हणजे जाल्यार 2 वर्स जावचे आसलो एक भुरगो जो आसा हो ह्या बिल्डिंगे कडच्यान येता आनीक हांगा पडून उरता आनीक थंय तो एक्सपायर जाता आनीक अशें जाता की एक सुद्दां ताका खरोश म्हूण तो उरना, एक कसलो डाग ना ताका. आनी हो इतलो पयस सकून येवन भुरगो हांगा कसो पडलो हो सद्याक जे लोक आसात आनी तेंची फॅमिली जे आसा हे सद्याक म्हणपा लागले कडेन आसात. तांकां दुबाव आसा की हो भुरगो जो मेला ताका मेलना तो ताका मारला हे तेंच्या मनात दुबाव आसा. आनी पुलिशेन बेगीच्या बेगीन बरी इन्क्वायरी करून आमकां सत्य जें आसा हें मुखार हाडचें म्हूण आज तेणी सांगले कडेन आसा. आमी तुमकां दाखयतात जी बिल्डींग आसा थंय साकून हांगा येवपा पळय इतले त्रास जाता आनी 2 वर्सां भुरगो हो येतलो कसो. आमकां सुद्दां हांगा येवपाक फातरा वयल्यान उडी मारून एकमेकाचेर चडोन येवपा पडलें. पूण हांगा हो 2 वर्सांचो भुरगो येवप आनी हांगा पडप तो सुद्दां हे जेन्ना भुरगो ना जालो त्या टायमार हे पुलीस स्टेशनार गेले. सगळ्या पयलीं सोदले मागीर पुलीस स्टेशनार गेले आनी पुलीस स्टेशनार वयतर एक कंप्लेन दिली. तर कोण तरी सांगलें की हांगा कोण तरी पडोन आसा. जर हांगा येयलो त्या टायमार कळ्ळें की हांगा भुरगो मेले कडेन आसा पडोन. पूण आज मायना कुर्ती पुलीस हांगा येवन पंचनाम करून तेजी बॉडी जी आसा ही पोस्टमार्टमाक व्हेल्ले कडेन आसा. आमी इतलें सांगतात की हो अंधश्रद्धेचो एक तरी उपाय आसपाक शकता. कित्याक जे तेंची लोक जे आसा ते सांगता कित्याक तो मासूम भुरगो येदोच ल्हान भुरगो आनी ह्या ल्हान भुरग्याक कांयच कळना. 2 वर्सां अजुनूय जावचे आसात. तुमी फोंडा पळयला कसो अंधश्रद्धेचो बळी गेलो तो त्याच धर्तेचेर होय आसपाक शकता. हो तांकां दुबाव आसा आनी तेजी फॅमिली म्हणटा की बेगीच्या बेगीन जे पुलीस आसा हेणी बरे भशेन इन्व्हेस्टिगेशन करून आमकां न्याय दिवचो म्हूण मागले कडेन आसा. पयलीं जो भुरगो एक्सपायर जाला पळय धाकलो 2 वर्साचो भुरगो ही दुखद दुर्घटना. आयज आमी हांगा येयले सायड इन्स्पेक्शन केलें आमी सगळे पळयलें तेंची घर आनी नाला हें आहा तें बरें डिफरंट आहा. पूण आयज तेंचे वांगडा हें सगळें आमी सर्वे केले तेन्ना पडून आयले की तेंचे पेरंट्स आहा ते भुरग्याक कोणें तरी कितें केलां तांकां दुबाव आसा. हांव मागता हें आतां दुबाव आसा तेजो बॉडी तर पोस्टमॉर्टमाक गेल्ली आसा. मागता पुलिसा कडेन ही सारकी सगळे डिटेल आनी इन्व्हेस्टिगेशन करून कोणें हात आहा हेचो तेंच्यांनी शोध घालून तांकां न्याय दिवचो. तो इधर काम पे गए हुए थे लेकिन सब लोग इधर छुट्टी पे ही थे. 5 बजे ऐसा वो ऊपर से नीचे आया. बाद में हम लोग सब आए, सबको कॉल किया ना सब लोग आए. बाद में हमने पूरा ये हाउसिंग बोर्ड भगवती मस्जिद में ऐलान करवाया. सब लोग ये हमारे अड़ोसी पड़ोसी भी हम लोग हमारे साथ घूम रहे थे बेचारे सब लोग ढूंढ रहे थे. बाद में पुलिस स्टेशन गए हम. पुलिस स्टेशन में जाके रिपोर्ट करके आए. इधर ये मारुति मंदिर पे पुलिस स्टेशन है ना छोटा, उसमें हम रिपोर्ट करके आए जाके. बाद में मालूम पड़ा कौन के बताया कि उधर कुछ पड़ा है. बाद में सब लोग इधर आके देखा तो इधर ही बच्चा पड़ा मिला. तो क्या लगता है लड़का है. कितने साल का था वो 2 साल से भी कम है सर. 2 साल का भी कंप्लीट नहीं है. ओके, क्या लगता है आपको कैसे यहाँ कैसे पहुँचा है? यहाँ तो उसका पहुंचना मुश्किल है क्योंकि वो बिल्डिंग से नीचे भी आता था तो कोई लेके आता था उसको, किसी के साथ आता था. छोटा बच्चा है अकेला, उसको इतना हौसला नहीं कि कहीं भी घूमता है. वो बहुत छोटा बच्चा था. बच्चों को देख के भी डरता था और कुत्ते बिल्ली से भी वो बहुत डरता था कि बिल्ली के साथ अगर कोई नया आदमी आया ना उसको देख के बहुत डरता था. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू.
म्हापशेच्या अलंकार लागसार आशिल्ल्या अन्न दुकानाविशीं म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत एफडीए अधिकाऱ्यांनी खासा तपासणी मोहीम चालीक लायली. 2 विक्रेते गरजेची मंजुरी नासतना काम करताले. ही आस्थापना बंद केल्यात. तशेंच करसवाड्यार एका बेकरीचे बेस किशन अस्वच्छ परिस्थितीत सापडिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी कामकाज बंद दवरपाक सांगला. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यांत बेमोसम पावस पडिल्ल्यान लोकांची बरीच धांवपळ पळोवपाक मेळटा. सोमारा रातीकडेन पावसान गडगड आनी वाऱ्या सयत नेटान हजेरी लायिल्ल्यान नेत्रावळी वाठारांतल्या चडशा गांवांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यो. तशेंच वाठारांत काळोखय पाताळ्ळो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते न्हेतोल्ले आसात आनी न्हेतोल्ले आज आमी दाखयतात तुमकां की जो पावस झडलो, जो गडगड मारलो, जो वारो येयलो, ह्या वाऱ्यान कितलीशीं झाडां जीं आसात ही रस्त्यार पडले कडेन आसात. आनीक ही रस्त्यार पडटरे आख्खो रस्तो जो आसा हो ब्लॉक जाले कडेन आसा. आनी ह्या दिसांनी रामनवमीची दीस एक वटेन रामनवमी सेलेब्रेट करता आनी दुसरे वटेन हो जो अवकाळी पावस म्हणटात ह्या पावसान जर लोकांक नाक करून सोडले कडेन आसा. हांगा जे कितलेशे लोक जे आपल्याले काम सोडून घरा कडेन येवपा आसा हे खंय तरी मदीं ब्लॉक जावन पडले कडेन आसात. त्याच बरोबर हांगा जी फायर ब्रिगेड आसा ही फायर ब्रिगेड हांगा सद्याक काम करता. हांगा जे स्थानीक लोक आसात हेही लोक आपले तरेन काम करतात आनी हेल्प करतात ज्या फायर ब्रिगेडीक रस्तो क्लियर जावपाक जाय म्हणून. कित्याक ना जाल्यार हेल्प करून जाल्यार हांगा कांयच जावपा ना आनी कांय जायनाय बी. म्हणून सगळ्यान जर हेल्प केली जाल्यारच ह्या हेजेर खंय तरी बेगीन काम जातलें. आनीक रात जातर एक प्रॉब्लेम जाता. कित्याक रात जातर हांगा लायटी सारकी ना. ह्या पावसान आनी वाऱ्यान सगळी लायटीची खाणी सुद्दां पडोन लायटी डॅमेज जाले कडेन आसा. लोक जे आसात हे सद्या टॉर्च घेवन आमच्या फाटल्यान हांगा येतात की खंय तरी उजवाड घालपाक जाय म्हणून. आतां पळोवया हो पावस जो आसा हो झडत आसा सगळे कडेन. आज नेतोली जो पावस झडले कडेन आसा ह्या पावस सद्याक खूब झडले कडेन आसा. वारो येयले कडेन आसा आनी सगळीं झाडां जीं आसात हीं आतां रस्त्यार हांगा पडले कडेन आसा. आनी फायर ब्रिगेड जी आसा ही बेगीच्या बेगीन हे काडपाचे प्रयत्न करता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख. गोंयांत मंगळारा हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. उश्ण आनी दमट परिस्थितीची शिटकावणी दिल्या. हवामान कांय प्रमाणात ढगाळ उरपाची शक्यताय आसा. हवामान मुखेलपणान सुकें आसतलें जाल्यार कांय कडेन हलक्या गडगडाचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस मेरेन पावपाचो अदमास आसा जाल्यार उणेंत उणें तापमान सुमार 24 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतलें. उश्ण आनी दमट परिस्थिती खातीर येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय. मळबांत धाडटली कुपां. मंगळारचें तापमान 35 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.